दुसऱ्या दिसा जिवान जेजूक आपणा शेता तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां, म्हजे उपरांत कोण एकलो येता पूण म्हजे आदीं तो आसलो, देखून तो म्हजेवन ओड, हांवच ताका वळखो नासलो. ताची ओळख इज्रायलाक दिवच्याक हांवूच कांच नान दीत आयलां. आनी जिवान अशी गवाय दिली. पारव्याच्या रुपान स्वर्गार थावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो तो हांवें देखलो. हांवच ताका वळखो नासलो पूण जाणें म्हाका उदकांत स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलो आनी थारलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हे हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गवाय दितां. वय बाबणानो, जुवांचे शीस जेजूचे शीस जाले. कित्याक जुवांव उदकांत स्नान दितालो पूण जेजू उज्यान पवित्र आत्म्यान स्नान दिता. हेंच पवित्र स्नान आमी घेतलां, आमी बावतीजून घेतलां आनी आमी जेजूची पाटलावदारां जालां. जेजू देवाचो पूत हें स्वत आमी मानता. जेजू देव, जेजू मनीस, जेजू आमचे सारको मनीस जालो फकत आमकां स्वर्गार वचचे खातीर. म्हणटत ह्या जेजूचो आमी पाटलाव करुया आनी जेजू आमकां स्वर्गार वतलो.